आम्ही हांगासर असलेली कोण जावन आसा मोगाचे न्हू भावार्थी जावन आसा न्ही देखून एका भावार्थान एका काळजान एका मनान आमकां रचलेल्या बापाक आमी उलो मारया आनी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरुल्ले समी तुजे संगता श्रेयाम भितर तूं सदैव आनी सदैवें फळ तुज्या कुशीचे जेसू मरे देवाचे माये आम पापयां खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा तुवें आमकां परत सांगाता हाडलाय हांगासर देखून तुजे उतार आमी ह्या घडये आयकोंक तुजे ताळो आयकोंक तुजो संदेश आयकोंक तुजो मोग अणभव करूंक तुजी कृपा जोडूंक आनी तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन भरूंक आनी आमचें जिवीत तुज्या मोगांत आमचें जिवीत तुज्या एकवटांत आमचें जिवीत सतांत आमचें जिवीत दैवीक खऱ्या बऱ्या भावार्थांत बरोशांत फुडें सरूंक तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन हांगासर आसलेल्या हर एका तुज्या भुरग्याक बर म्हण मागता त्याच प्रमाणे तुजे उतार परगट करची ती जाणवाय तुजो संदेश म्हज्या तोंडांत घाल त्याच प्रमाणे तुजें आयकोंक एकल्याच्या भावाच्या भयणीच्या काळजांत बसयलो मजदार पराकलीत पवित्र आत्मा ह्या घडये तूं धाड तुजे उतार आयकोनच्या हर एका तुज्या भुरग्याक सताच्या पवित्र आत्म्यान तूं अभिषेक कर आनी सताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तांची काळजां तांची मनां तांचें जिवीत तांचें तें कितें आसा तें सगळें उगड आनी तांकां तूं संपूर्ण बरें कर तांकां तूं संपूर्ण गूण कर तांकां संपूर्ण तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हण मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. मोगाचे न्हू आमच्या गांवांत सकट अभिवृद्धी जाल्या गिना कोळवाची घरां आसली वचून नेल्यांची घरां जाल्यान गिना नेल्यांची घरां वचून स्लॅपाची घरां जाल्यान गिना स्लॅपाची घरां वचून 2 माळ्यांची 3 माळ्यांची घरां जाल्यान गिना संवसारार अभिवृद्धी जाल्या संवसारार जायती अभिवृद्धी जाल्या संवसारार जायते संवसारी मनशा वरवीं जायतें बरेंपण जालां पूण आज आमी विचारूंक जाय जायतो मनीस आज सोदना करता जायती सोदना म्हळ्यार जायत्या संगती विशयान सोदना करता जायती मनशाक आज जाणवाय आसा जायती सोदना म्हळ्यार जायत्या मनजाती विशयान जावं पुरो या सुकण्या विशयान जावं पुरो या मनशाच्या कुडी विशयान जावं पुरो या खंयच्याय एका वस्तू विशयान जावं पुरो मनीस आज सोदना करता मात्र न्ही तो तांतून सुफोळ जाला म्हणयेत त्या वरवीं आज जायत्यांत एक संवसारी जाणवाय वाडल्या आनी सडल्या पूण मोगाचे न्हू हांवें साबार वर्सां पयले म्हणयेत त्या जाल्यार हांव जल्मोंगसून आतलो म्हणयेत हांव जल्मोंगसून आनी जाय की म्हज्या वडिलांनी म्हाका सांगलें एक उडास आसा कितें गे म्हळ्यार एका फलाण्या गांवांत म्हणजे तो एक फलाणो गांव म्हणजे नावार्दी गांव म्हणयेत नावार्दी देश आनी थंयसर विज्ञानिनी साबार जण विज्ञानी आसले तांणी सोदून काडलें जायतें सोदून काडलें पूण तांकां जेजूची ती उतरां थोडी आसली आनी ते सोदून काडटात म्हणजे मनशाच्या कुडींत आत्मो आसा गी या ना म्हणून विज्ञानी सोदून काडटले ते देखून तांकां तें कळीत जावंक जाय आसलें तांकां तें स्पश्ट जावंक जाय आसलें देखून ते कितें करतात एक मनीस म्हणजे तो मरोंक लागीं जाला मरणाच्या तणीर तो आसा देखून ताका एक ग्लासाचे बरें करून बंद करून आसलेलें एक बॉक्स तातूंत दवरतात कित्याक म्हळ्यार तो मनीस कंडी जावन तो मरता आज न्ही तर फाल्यां तो मरताच म्हळ्यार ताची निमाणी घडी आयल्या म्हणून देखून ताका त्या ग्लासाच्या भितर बंद करून दवरलें वारें भितर वचनातलें बरी भितर भायलें वारें भितर येनातलें बरी भितरलें वारें भायर वचनातलें बरी घट्ट बंद करून दवरलें ते हे ल्हानशे ग्लास न्ही व्हडले ते मोठे ग्लास म्हणयेत ते तितले सासऱ्यान फुटोंक शकनात देखून तातूंत दवरलो आनी तो बंद करून दवरल्या घडयेच आसा न्ही तक्षण तो ग्लास फुटोन क्रॅक जावन म्हणयेत तसो आत्मो भायर गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मनशांनी त्या मनशाचो आत्मो बांदूंक जाता की म्हण पळयलें पूण मनशाचो आत्मो बांदूंक जायना प्रेज द लॉर्ड कोणाय वरवीं ह्या संवसारांत मनशाचो आत्मो
कितले तुम्ही योजन केल्यार मनशाचो आत्मो कोणाय वरवीं बांदून घालूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मनशाचो आत्मो तो देवा तावण येयला. मनीस कितलेय एकमत्यो करीत, मनीस कितलेय योजना करीत, मनीस कितलेय प्लॅन करीत, पूण मनशाचो आत्मो बांदून घालूंक ह्या संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाक जावं पुरो, खंयच्याय विज्ञानीक जावं पुरो, खंयच्याय व्यक्तीक जावं पुरो साथ दिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज आमकां कितें जालां गी म्हळ्यार आमकां देवाचो आत्मो आसा आमचे कुडीन, पूण आमचो आत्मो आसा म्हणून जायत्या जाणांक ते समजून येना म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार आज जायत्या जाणांच्या कुडी प्रमाणे मनीस वेता, म्हणजे कुडींत कितें आसा तें मुखारसून वेता. पूण आत्मो मनशाच्या कुडींत कितलो बलिश्ट जावन आसा म्हणून आज जायत्या जाणांक कळीत ना. देखून कोणी एकलो कितेंय तुका माट करता या कितेंय ताका वायट करता म्हणून जायत्या जण भियेतात, कावचेतात. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आशिल्ल्या वर्ती सकत जावन आसा देवाच्या मनशाच्या कुडींत देवान घाल्लो आत्मो. तो आत्मो तुजे थंय आसा म्हणून तुका सारकें समजल्यार तुका धैर्य मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून सांत पौल कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 6:19 थंयसर म्हणटा, तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेणांत घी म्हणून. कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 6:19. 1 Corinthians chapter 6:19. तुमच्यो कुडी म्हणजे तुझी कूडू, हांगासर आसल्या अरेकल्याची कूडू जावं पुरो म्हजी कूडू, अरेकल्याची कूडू पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेणांत गे. पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेणांत गी विचारता सांत पौल. पवित्र आत्म्याची मंदिर ते नेणाय गी तूं भावा भयणी म्हणून विचारता देवाचे उतर. आज आमी चिंता कित्याक म्हळ्यार देवाचे मंदिर म्हळ्यार ते इगर्ज म्हणून. कित्या खातीर म्हळ्यार इगर्ज म्हणून एका रितीन म्हणयत, कित्याक बाबर्ती ते सांगता मेळटा जाल्यार ती थंय देव आसा. जर तर एक काट्टोण बांदून या एक बिडार बांदून थंयसर जेजूक महिमा जायना जाल्यार, बाबर्ती सांगता मेळना जाल्यार, एक खरो बाबर्त ना जाल्यार ती इगर्ज बांदून कितें फायदो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमच्या कुडींत देवाचो आत्मो बिडार करता म्हणून तुका समजल्यार तुवें जेजूक महिमा दिताय जाल्यार, जेजूक महिमा दिवंक तूं तयार आसाय जाल्यार थंयसर देव आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तूं नेणाय गी म्हणून देवाचे उतर विचारता. कित्याक आज जायतो जण भियेता मनशाच्या कुडींत आसली सकत आसा न्हय गी. तूं निजायकी जाणा जाशी जाल्यार देवान म्हजे थंय आत्मो घाला म्हणून तूं समजाशी जाल्यार तूं भियोचो न्हय. प्रेज द लॉर्ड. देखून आज सांत पौल विचारता तूं नेणाय गी म्हणजे तूं ते अणभोग करूंक विसरलाय. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो आत्मो तुजे ते आसा म्हणून अणभोग करूंक तूं विसरलाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नेणाय गी म्हणून विचारता मुखार. तोच आत्मो देवान म्हणजे मनशाक आदावंक आनी येवेक रचलो. पयले आदावंक रचलो आनी ताचे भितर आत्मो घालो. तोच आत्मो म्हणजे देवाचो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही. तुमचे थंय वस्ती करता न्ही. हर एका मनशा थंय देवाचो आत्मो वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण कितें जाता गी म्हळ्यार मनशाच्या कुडींत आशिल्लो आत्मो मनीस कितें म्हणटात तो वर्जीत करिना. वर्जीत करिना म्हळ्यार तो जेजूच्या मोगांत जिवंक लागीं सरना. देखून तो निर्फळ जाता आनी ताचेर कितें म्हणटात संवसाराची तो कुडीच्या पयशे प्रमाणे चलता आसतना ताचो आत्मो सुफळ जावंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तोच आत्मो तुमचे ते बिडार करता म्हूण तूं नेणाय गी म्हणून विचारता देवाचे उतर. मुखार. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आता जर तर म्हजे लागीं आसले खंयची एक वस्तू चिंत्या, म्हजेच एक बरीशी एक वस्तू हांव तुमकां दिता, आतां कोणाक एकल्या दिली हांवें, आनी जर तर आतां ती वस्तू हांवें दिल्या ती म्हाका चड गरजेची म्हूण चिंत्या. आतां ती वस्तू हांवें दिली जावं पुरो म्हजे कितें एक बरेंशें मोबायल चड मोलाचें म्हूण चिंत्या आनी हांवें तुका दिलें आनी तें खण गेलें आनी त्या विशयांत म्हाका हुस्को आसा की ना. आता हांवें एक बरी वस्तू तुका दिली जाल्यार त्या बऱ्या वस्तू विशयांत म्हाका हुस्को या खंत या त्या विशयांत चिंता आसा की ना.
त्याच प्रमाणे देवान आमच्या कुडीन घाला आत्मो त्या देवाक त्या आत्म्याची कंत आणि उस्को आसा खंडित आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देव हर एका मनशाच्या कुडीन असलो आत्मो गल्ला देखून देवाक त्या विशयान चड आणि चड चिंता आसा देव मनीस देवातावन पयस वेता आसतना देव त्या विशयान चिंता कित्याक हो म्हजेतान पयस वेता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून मुखार कितें म्हणटा तुम्ही तुमचीच आस्त नाही तुम्ही तुमचीच आस्त नाही तुमची कूड तुझी आस्त म्हणून तुवें सांगूंक जायना तुझ्या कुडीक जाय जाल्या प्रमाणे तुवें त्या कुडीच्या त्या अपेक्षे प्रमाणे जिवंक जायना म्हणटा देवाचे उतर तुम्ही तुमचीच आस्त या वस्त न्हय म्हणून म्हणटा मुखार वरते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात वर्ते मोल देवान दिला प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कितले वर्ते मोल आत्मो तुवें तें घडलें जावन आसा तें वर्ते मोल कितलो दुडू दिशी जाल्यार तूं तुजी आस्त तूं विकून दिशी जाल्यार तुजो आत्मो आनी एकल्यान सोरूंक जायना आनी एकल्यान लुटूंक जायना आनी एकल्याक तो बंद करून दवरूंक जायना देखूनच तांणी वडिलांनी सांगलें हांवें आयकल्लें साबार वर्सां पयलें ते म्हणयेत तांणी सोदून काडिल्लें कित्याक म्हळ्यार मनशे कडेन आत्मो आसा की म्हणून सोदून काडलें पूण तांकां तो बंद करूंक जावना तो फुटोवन गेलो ग्लास कितले भद्र तूं बांदून घालूंक की तो जायना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देवान तोसेली सकत आमचे ते गेल्या कित्याक देव आमचो हर एकल्याचो मोग करता म्हणल्याचो अर्थ जावन आसा देवाचो आत्मो तुज्या कुडीन आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून तुम्ही तुमची आस्त न्हय वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात म्हणटा सांपौल थंयसर आनीक गुंडायन सांपौल सांगता कोरिंथकारांक बरयले पयले पत्र आवस्वर 3 वोळ 16 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेणात देवाचो आत्मो तुझे ते बिडार कन आसा म्हण तूं नेनायंगी म्हण परत विचारता देवाचे उतर मुखार जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता जर कोणी एकलो भाऊ आणि एका भावाक जर तर अन्याय करता जाल्यार नाश करता तर देव ताका नाश करतलो तर देव ताका नाश करतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. जर तर एक मनीस आणि एका मनशाक दुखयता आणि एका मनशाची खेळकुळां काडता जाल्यार देव ताका फारीकपण घेतलो म्हणटा देवाचे देखूनच देवाचे सांगता तुम्ही शांत रावा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार देवाचो आत्मा तुजे ती आसा देव तुका सुटका दितलो देव तुका मुक्त करतलो देव तुका सोडवण दितलो म्हणटा देवाचे उतर शांत रावा म्हणटा मुखार कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आणि तेंच मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर पवित्र आणि तेंच मंदिर तू आणि हांव संवसारान जिवंचो हर एक मनीस देखून जायत्या संवसाराच्या मनशांक जायत्या मनयेत साबार जाणांक हो आत्मो मनशाचो आत्मो जिवाळ जावंक या क्रियाळ जावंक मनीस सोडूंक सकना म्हणजे जेजूच्या हातांत दिवंक सकना देखून आज कितें जालां म्हळ्यार अभिवृद्धी जायती जाल्या अभिवृद्धी जायते बरेपण केलां पूण मनशान आपणा ती असली आत्म्याची कितें म्हणटा वृद्धी करूंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सांपौल गलातकारांक बरोवन सांगता आवस्वर 3 वोळ 3 गलेसियन चॅप्टर 3 वर्स 3 तितली तुम्ही पिशी जाल्यात काय तितली तुम्ही पिशी जाल्यांत गाय आत्मिक तरान आराम केले आत्मीक तरण आरंभ केले म्हणजे जेजून तुका आत्म्यान नवे जिवीत दिल्ले ते रक्तामासान संपूर्ण करून तुम्ही सोदतात ते रक्तामासान संपूर्ण करूंक तुम्ही स्वतात गी म्हणून देवाचे उतर विचारता रक्तामासान संपूर्ण करूंक तुका जाता म्हणून चिंताय गी रक्तामासाच्या वडण्या प्रमाणे जियेल्यार तुझे जिवीत संपूर्ण जातले म्हणून तू चिंताय गी म्हणून विचारता देखून आज रक्तामासा प्रमाणे जियेल्यार आमी खंय पावता आत्म्या प्रमाणे आमी जियेल्यार खंय पावता म्हणून देवाचे उतर आज आमकां दाखोवन दिता देखून आत्म्याची अपेक्षा कितें जावन आसा आनी कुडीची अपेक्षा कितें जावन आसा आत्मो तुका कितें करता आनी कूड तुका खंयच्या नासा कोण पाविता म्हणून देवाचे उतर आज आमकां दाखोवन दिता देखून आमी मुखार वचता देवान रचले मनशाक आपल्या सारक्यासो आनी सुरप्यासो रचला वैगिनी देवान हर एका मनशाक कोणी तो जावन दी आमी चिंता तो हिंदू तो मुस्लीम तो क्रिस्तांव आनी खंयचोय धर्म जावन दी खंयची भास जावन दी खंयची संस्कृती जावन दी हर एका मनशाक देवान पयले रचतना तूं क्रिस्तांव जावन म्हणून रचलांगी सांगा पयले रचतना तूं आनी एका धर्माचो जावन म्हणून रचलांगी सांगा
ना. देवान रचला कितें आमी वचना उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 2:7 जेनेसिस चॅप्टर 2:7. तेन्ना सरस्वरा देवान तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशा केलो. धरणीच्या मातयेचो मनशा केलो. पळया सारकें ऐका. धरणीच्या मातयेचो म्हणजे मनशाची कूड खंय तावणयली? मातयेत तावणयली. धरणीच्या मातयेचो मनशा केलो आणि त्याच्या नाकाच्या पुढाने आणि त्याच्या नाकाच्या फुडाणी जीवाचो श्वास फुंकलो. जीवाचो श्वास फुंकलो आणि मनीस एक जीव प्राणी जालो. आणि मनीस एक जीव प्राणी जालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुझ्या कुडींत असलो जीव, म्हज्या कुडींत असलो जीव कोणा तावणयला? देवा तावणयला. ताणे नाकाच्या फुडाणी श्वास फुंकलो आणि मनीस एक जीवो प्राणी जालो. मनीस एक उत्तम जीवी जालो. मनीस एक देवाचे सारखे आणि स्वरूप जालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. खंयच्याय मन जाती थंय, खंयच्याय संसाराच्या मन जाती थंय देवान ताचो श्वास फुंकूंक ना. फुंकला गी सांगा? खंयच्याय मन जाती थंय देवान आपलो श्वास फुंकूंक ना. केवळ मनशा थंय मात्र ताणें श्वास फुंकला. देखून आमी म्हणटा देवाची भुरगीं, देवाचो आत्मा आमचे ते आसा म्हणटा. त्याच खातीर देवान ताचो श्वास फुंकलो. देखून मनीस जीव प्राणी जालो. पयले रस्त आसतना देवान मनशाक कशें रचलो? आपल्या सारक्याच रचलो म्हूण आमी आयकलें. पूण तवळ रस्त आसतना मनशाच्या कुडीचेर मनशाक नियंत्रण आशिल्लें. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तांणी पाताक आदारले तेन्ना आत्मो मेलो जालो. म्हणजे ताचें कितें म्हणटात, एक ड्रायव्हिंग करता आसतना ब्रेक फेल जाले म्हणयेत. पाताक आदारता आसतना ताच्या पयले ताची कूड नियंत्रणार आसली. आत्मो देवान घाल्लो देखून तांची कूड नियंत्रणार आसली. ती नियंत्रण सुखोवन वसोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 7:20-5 जेनेसिस चॅप्टर 2:25. थंयसर सांगता दादल्या आनी स्त्रियेक लज दिसनातली. कित्याक म्हळ्यार तांची कूड आत्म्याच्या अधीन आसली. तांची कूड आत्म्याच्या कंट्रोलर म्हणयेत, नियंत्रणार संपूर्ण आसली. देखून जेनेसिस चॅप्टर 2:25. दादलो आणि बायल दोगांय विणगी असली. दादलो आणि बायल दोगांय विणगी आसली. पूण तांकां लज दिसनातली. पूण तांकां लज म्हणली दिसनातली. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक लज दिसनातली? तांच्या कुडींत देवाचो आत्मो नियंत्रणार आसलो. म्हणजे ताची कूड फुल्ल कंट्रोलर आसली म्हणयेत. देखून तांकां लज म्हणली दिसनातली. तांकां भिरांत म्हणली दिसनातली. तांकां कांयच खंत म्हणली बगनातली. कांयच बेजारे म्हणली बगनातली. कितेंच उणेपण म्हणलें बगनातलें. कित्याक आत्म्याच्या अधीन आशिल्ली. देखून आमची कूड आत्म्याचे अधीन म्हणजे आत्म्याच्या सक्तेन भरल्या वेळार आमच्या कुडींत त्याच प्रमाणे देवाचे सारखें देवण येता आसतना, आमची कूड देवाच्या हातांत वेता आसतना, देवाचो आत्मा आसा म्हण आमी समजत आसतना तवळी आमी जाता धैर्यादीक, तवळ आमी जाता सुटसुडीत. म्हणून देवाचे दार आज आमकां दाखोवन दिता. देखून देवान जेन्ना आदावण्यान येवन फाताक केलें तेन्ना तांचे थंय देवण आयलें. म्हणजे वायट. जेनेसिस चॅप्टर 3:19 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3:19. धरणींतलो तुका काडुल्लो. धरणींतलो तुका काडुल्लो. देखून धरणीक तूं फाटी वचसर. देखून धरणीक तूं फाटी वचसर कपालाचो घम वारोवन. कपाळाचो घम वारोवन तुजें पोट भरतलोय. तुजें पोट तूं भरतलोय. वय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं फाटी वेतलोय. धुळीक तूं फाटी वेतलोय. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. वय धूळ तूं धुळीक तूं फाटी वेतलोय. तुजी कूड धूळ देखून तूं तुजी कूड धुळीक फाटी वेतली म्हणटा देवाचे उतर. म्हणजे ताची कूड आत्म्याच्या अधीन आसली. ती नियंत्रण सुकली. म्हणजे ताणी देवान करी नाका म्हण सांगले तें केलें. कुडीची अपेक्षा तांणी केली, आत्म्याची अपेक्षा तांणी सोडली. देखून तांचेर मरण म्हणलें खर गायलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज मरण म्हणलें आमचे कुडीक आसा. देखून ते कुडीचें मरण सुकोवंक असाध्य. कित्याक म्हळ्यार आत्मो आमच्या कुडींत आसलो तो वर्जीत करची सकत देवाच्या उतरांत आसा. देखून तांणी पाताक आदारलें. देखून तांणी धरणी तावन आयिल्लो धरणीक तूं येतलोय म्हणून तांचेर तें शिराप पडून गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी वाचता कीर्तनाचो बूक अवस्वर 89:48.
बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 89 वर्स 48. थंयसर देवाचे उतर म्हणटा मरणांतलो कोण वाटूंक सकात. मरण म्हणले कशें चुकोंक जायत कुडीचे म्हणटा देवाचे उतर. कीर्तनाचो बूक आवस्वर 89 ओळ 48. ससना जियेता ससनाक जियेता तो आनी मरण पळेना तो आनी मरण पळेना तो मनीस खंय आसा. ससनाक जियेता तो आनी मरण पळेना तो मनीस खंय आसा. प्रेज द लॉर्ड. सांगा खंय आसा. देवाचे उतार सवाल विचारता. ससनाक जियेता तो मनीस खंय आसा. मरण मेलनातलो मनीस खंय आसा. मरणाक बळी जायनातलो मनीस खंय आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कुडीक तुज्या मरण मेलनाक म्हूण देवाचे उतार सवाल. ससनाक जियेता तो मनीस खंय आसा आनी मरण पळेना तो मनीस खंय आसा. मुखार पाताळाचे पदवेंतलो आपणाक निवारूंक कोणाच्यान जायत. म्हणजे ताची कूड पाताळाचे पदवे निवारूंक कोणाक जायत. म्हणजे धरणीक वेसो सुकोवंक कोणाक जायत म्हणून विचारता देवाचे दर. कितलेय आमी म्हणजे कितें म्हणटा कुडीची सोबाय वृद्धी करूंक पुरो. कुडीच्या सोबायेक आमी बुळोवंक पुरो. पूण आमची कूड कितलेय आमी वृद्धी केल्यार आमची कुडी कितलेय बरें आमी आकर्शक दिसल्यार आमची कूड एक दीस जाता पोडू. प्रेज द लॉर्ड. जाता धुळू. प्रेज द लॉर्ड. देखूनच आमी जियेता देखून सोम्या खातीर जिवंक जाय. आमी मरता जाल्यार सोम्या खातीर मरूंक जाय. देखून देवाचे तर म्हणटा ससनाच्या मरणांतलो म्हणजे ससनाच्या न्हय ससनाक जियेता तो आनी मरण मळना तो मनीस खंय आसा म्हणटा देवाचे उतर. देखून आज मनशाचे आवकू कितें जालां. उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 6 ओळ 3. म्हणजे देवान मनशाक आत्मो दिलो पूण मनीस देवाच्या कुशेक विरोध देवाच्या वाटांक विरोध देवाच्या योजनाक विरोध वेता आसतना कितें म्हणटा देव. उत्पत्ती ग्रंथ आवस्वर 6 ओळ 3. जेनेसिस चॅप्टर 6 वर्स 3. तेन्ना सर्वेस्पर म्हणालो तेन्ना सर्वेस्पर देव म्हणालो मनीस पाताळांत आसतना कुडीच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेत आसतना म्हजो श्वास मनशा थंय शाश्वत उरोंक नजो. म्हजो श्वास मनशा थंय शाश्वत उरोंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मुखार कित्याक तो विनाशी कुडीचो. तो विनाशी कुडीचो. ह्या फुडें ताचे आवको 120 वर्सां प्राय चड जायनाय. या फुडें ताचे आवकू 120 वर्सां प्राय चड जायनाय म्हणटा देवाचे उतर. म्हणजे ताच्या पथकांक लागून कुडीच्या वडण्या प्रमाणे तो जियेता देखून ताचे आवकू उणें जालें. आमी मुखार वचता जाल्यार कीर्तनाच्या बुकांत आवस्वर 90 ओळ 10 ओळ सांगता. बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 90 वर्स 10. थंयसर देवाचे उतर आमकां म्हणटा मनशाचे आवकू कितलें जालां म्हणून. आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां. आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां म्हणजे 70 वर्सां. बोळ भलायकी आसल्यार 80. बोळायकी तुका आसा जाल्यार म्हणजे तूं सोरोप येणाय जाल्यार म्हणजे तूं माधू गुटखा कितें म्हणटात ते संवसाराचे सकट वायटाक कोण पाविता ते कूड तुजी नाश करता तें तूं खायनाय जाल्यार. पूण चड करून सगळीं हाडटात कश्ट आनी दूख. चड करून सगळीं हाडटात कश्ट आनी दूख. बेगीनच ती सरतात आनी आमी नाश जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून चड काळ वाचचे मनीस हांवें परच्या एक न्यूसान म्हणत एक पळयलें कितें म्हळ्यार एकलो व्यक्ती तो 140 कितें वर्सांक वाचला गी फॉरेनांत. थंयसर तो व्यक्ती इतलो कश्ट जाता की म्हणजे तो ताका सकट जेवण सकट जेवता म्हणटा जाल्यार ताचे कश्ट पळयता आसतना तो एक पटी ताका मरोंक तयार जाल्लो गी. पूण ताका पेटी तयार करता आसतना तो मरोंक ना गी आनी की चड वाचलो म्हणटात. ताचे पयलीं आनी एकलो आसलो की तो 123 वर्सां कितें वाचलो म्हणून. देखून मनशाची अवधी कितली वाडटा आनी सडटा तितले तो कश्ट म्हणजे कश्ट ताका भोगूंक मेळटा. म्हणजे तो कुडीन कश्ट जाता. तो मरण आशेता गी पूण मरण ताका मेळना गी. तो मरण आशेता मरो जाय म्हणून कित्याक वाचचे कश्ट काडून म्हणजे कुडीन म्हाका येना म्हणे कश्ट कित्याक वाचता म्हणून तो म्हणटा आसतना ताका मरण मेळना. प्रेज द लॉर्ड. देखून चड काळ संवसारांत लांब अवधी वाचतल्यांक कश्ट मेळटले म्हणटा देवाचे दर. कश्ट मेळटा आसतना आमचो बरवसो जेजूचेर आसा जाल्यार आमी भियेना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून एका मनशाची अवधी 70 या 80 वर्सां म्हणजे तुका तितली वर्सां आवक आसा. प्रेज द लॉर्ड.
तितली वर्सां तुवें जियोंक तुका अवकाश आसा पूण ताच्या पयलीं तूं होगडायता जाल्यार तुज्या त्या वायटा वरवीं प्रेज द लॉर्ड तूं सोरोप येवन तुज्या आवक विगीन सोगडायताय जाल्यार ते तुवें केल्ल्या तुज्या वायटा वरवीं तुज्या जिविताची आवदी उणी जाता शिवाय तातूंत कांयच बदलावण जायना म्हणजे तुका तितल्या अवकाशांत तूं जियेनाय जाल्यार कारण तें आमच्या कुडीच्या वडण्याक लागून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून देवाचे उतार आमकां म्हणटा मुखार जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 4:14 जेम्स चॅप्टर 4:14 आमची जिवीत म्हळ्यार कितें फाल्यां कितें घडतलें फाल्यां कितें घडतलें तें तुमकां कळीत ना तें तुमकां कळीत ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें तुमची जिणी ह्या संवसारांतली जिणी म्हळ्यार कितें थोडोच काळ दिश्टी पडचें आनी उपरांत मायाक जावचें धुरे बरी ती थोडोसो काळ दिश्टी पडचे उपरांत मायाक जावचें धुरे बरी ती प्रेज द लॉर्ड आमची जीण एका धुरे बरी म्हणटा देवाचे उतार थोडोसो काळ दिश्टी पडून मायाक जावचें धुरे बरी देखून आज आमी विचारूंक जाय म्हजी जिवितांत हांव जेजूक लागीं सरलां गी म्हणलें सवाल आज हांव जेजूचो मोग गी म्हणलें सवाल देखून आमचें जिवीत एक संवसारांत आमी जिवचें जिवीत म्हणयत म्हणजे आमच्या कुडींत जिवचें जिवीत एका धुरे बरी म्हणजे एका मोडा बरी म्हणजे एका जग लावण्या बरी म्हणजे एक ल्हानशा एका वस्तू बरी म्हणयत देखून फाल्यां कितें घडतलें तें तुका कळीत ना फाल्यां कितें जातलें म्हूण तुका कळीत ना देखून देवाचे उतार म्हणटा तूं जागृत राव तुज्या कुडींत तूं जागृत राव म्हणटा देवाचे उतार कुडींत तुजो देवचो आत्मो आसता आसतना तूं जागृत राव फाल्यां कितें घडतलें म्हणलें तुका कळीत ना देखून देवाचे उतार आमकां मुखार म्हणटा जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 4:4 1 John chapter 4:4 देवाचे उतार कितें म्हणटा पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कापाटी प्रवातेचे जैत वेल्ली त्या कापाटी म्हणजे देवातान पयस करता तो ताचे वयर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो तुमचे भितर आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या चड बळादीक संसारांत असल्या सर आत्म्या प्रास बलिष्ठ जावन आसा प्रेज द लॉर्ड संसारांत कसली सकत आसूंक पुरो संसारांत कितले व्हडलें आसूंक पुरो ताचे वर तो बलिश्ट सकत जावन आसा तुजे भितर घडलो देवाचो आत्मो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून देवाचे उतार म्हणटा तुमचे सेवा आसा तो आत्मो आत्म्या सर संसारा सेवा आसल्या आत्म्या प्रास बलिश्ट म्हणजे भळादीक जावन आसा देखून त्या आत्म्यान आणि सतान आम्ही देवाचे आराधन करत असताना देवाक आम्ही महिमा दित असताना देवाची सकत आमचे ते देवण येत असताना ताची महिमा आमचे ते दिसत असताना समेस्त देवाक लागीं सरची वाट समेस्त जेजूक लागीं सरची वाट समेस्त आणि जेजू स्वीकार करची वाट उक्ती जाता प्रेज द लॉर्ड देखून आज संवसारांत कोणाय की बदलूंक जायनातले संवसारांत कोणायचे कश्ट परिहार करूंक जायना जाल्यार कोणाय वरवीं ते समस्या परिहार करूंक जायना जाल्यार देवाचो आत्मो ते परिहार करता प्रेज द लॉर्ड वर्ती सकत संसारांत आशिल्ली सर सक्ते प्रास वर्ती सकत देवाच्या कुडीन घडलो आत्मो देखून खंयची मनजात उलोवंक सकना खंयची जिवी उलोवंक सकना खंयची संसारांत आसली जिवी पळया ती मनशा बरी जावंक साध्यच ना कित्याक केवळ मनशाक म्हणजे हांगासर असल्या तुका आनी म्हाका ह्या संसारांत जल्माल्या हर एका मनशाक वर्ते देणे जावन वर्ती आस्त जावन सर दुडवा प्रास वर्ती आस्त सर बंगल्या प्रास वर्ती ग्रेस्त काय जावन देवान आमच्या कुडीन घडलो आत्मो आसा प्रेज द लॉर्ड त्या आत्म्यान सतान भक्तीन मोगान विश्वासान आमी देवाक उलो मारता आसतना तो देव आमकां राखून आसा प्रेज द लॉर्ड देखूनच मोइजेन थंयसर इजिप्तांत इस्रायल परजा कश्टातली ती देवाक बोब मारतली देव तांची बोब आयकता कित्याक देवाचो आत्मो तांचे थंय आसा प्रेज द लॉर्ड देवाचो आत्मो तांचे थंय आसता आसतना तूं देवाक बोब मारता आसतना देव तुका जाप दितास प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाचो आत्मो आमचे थंय आसता आसतना देवान दिल्ले वर्तें धेणे जावन आमचे थंय आसता आसतना देव आमच्या सवाळांक आमच्या मागण्यांक तो जाप दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी मुखार वचता जुआंवचो वंजेल
म्हणजे तिमोथीचे दुसरे पत्र अवसर 1:7. 2 Timothy chapter 1:7. देवान आमकां भियो करता तो आत्मो दिवंक ना, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत आमकां बळवंत म्हणजे धैर्यादीक करता, मोगाण एकामेकाचे सवे जियोंक करता आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला, स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो कोणाय की दिवंक ना. आज तू भियेताय कित्याक, आज तू कावचेताय कित्याक, आज तू जेजूक महिमा दिवंक पाटी सरताय कित्याक, कोणाय की देवान भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना म्हणटा देवाचे उदार. कित्याक आज आमी भियेता, जेजूक महिमा दिवंक कित्याक आमी पाटी सरता, जेजूचो मोग करूंक आमकां कित्याक अडकल्यो जातात, कित्याक देव म्हणटा कोणाकच हांव भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, समेज तांकां धैर्य दिता तो आत्मो दिला म्हणटा देवाचे उदार. भियोंक करता तो आत्मो कोणाय ते घालूंक ना मोगाचे न्हू देवान, कोणाय तरी घाला गी सांगा, कोणाय ते देवान घालूंक ना. भियोंक करता तो आत्मो धैर्यादी करता तो आत्मो घाला. देखून आमी आब्बा बापा म्हणून धैर्यान उलो मारूंक जाय, भियोंचे न्हय. देखून देवाचे उदार म्हणटा सारकें म्हणटा कसं देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, बगार धैर्यादीक बळवंत करता तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी देवाची स्तुती करता आसतना जावं पुरो, जेजू लागीं मागणी करता आसतना जावं पुरो, या जेजू सवय उलयता आसतना जावं पुरो, आमी कोणाय की भियोंची गरज ना, कोणाय की खावचेवची गरज ना, कोणायच्या बेश्टावणेक आमी फाटी सरची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवाचे उतार आमकां मुखार म्हणटा जुआंवचो वांजेल अवसर 14:17. जेजू थंयसर म्हणटा जुआंवच्या वांजेलांत अवसर 14:17. तसो तो स्वताचो आत्मो तसो तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना, संसार ताका घेवंक सकना. पळया, संसार ताका घेवंक सकना म्हणटा. संसारांत असल्या खंयच्याय तो काट्टोणांत बिडार करिना म्हणटा. संसारांत असल्या खंयच्याय एका जाग्यार तो रावंक सकना. बगार कित्याक संसार ताका पळयना, संसार ताका पळयना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the देखून आज देवाच्या भुरग्यांक कश्ट मेळटा, कित्याक संसार देवाच्या आत्म्याक वळखना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देवाच्या आत्म्याक संसारांतले जाणवेन भरलेले वळखूंक सकनात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून देवाचो आत्मा म्हणजे मुखार ताका वळखयना, ताका वळखयना म्हणजे ताका वळखूच ना, तो वळखूंक साध्यच ना. पूण तुमी ताका वळखतात, पूण तुम्ही ताका वळखतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाचे उतर ऐकून वाचून सत मानून तुम्ही ताका म्हणजे स्वताचो आत्मो तुजे ते जेजून घाला आणि जेजू तो दिवंक शकता म्हूण तुम्ही वळखतात. मुखार कित्याक तुमचे सांगाता, तुमचे सांगता म्हणजे तुझ्या थंय तुझ्या कुडींत तुझे सांगता आणि तुमचे थंय तो रावता, आणि तुमचे थंय तो रावता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमचे थंय तो रावता म्हणजे स्वताचो आत्मो तुझे थंय रावता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तो खंयचे रुखांत रावना, तुझे थंय तो रावता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. केवळ तुझे थंय म्हजे थंय मनशा थंय तो रावता. पूण ताका स्वीकार करूंक आमी फाटी सरल्या वरवीं आज भिरांत आमचे थंय उपजाल्या, आज आमचे थंय काकांत उपजाला, आज आमचे थंय सोडवण म्हणली आमकां समजोवंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हांव मुखार वचता जुआंवच्या वांजेलांत अवस्वर 15:20-6. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15:20-6. बापातान भायर सरता, बापा तावणू म्हणजे आमकां रचलेल्या म्हणजे आदाम आनी एक श्वास देवण पंगड रचले त्या सर्वस्परा देवा तावन हांव आसा सदांकाल आसा सांडिना म्हणल्यार त्या देवा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक, त्या सात्विक म्हणजे त्या सताच्या आत्म्यांक म्हणजे तुका स्वादीक तुझे जिवीत करचे त्या आत्म्यांक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातान धडतलो, तुमचो मजतदार कसो बापा तावन धडतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मजतदार जावन तुझ्या जिणेंत पवित्र आत्मो आसा तुका सांगात दिवन तुका मजतदार जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the देखून Lord. जेजून सांगले हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून
वसना. प्रेज द लॉर्ड. हांव तुमकां अनाथ बरी सांडून वसना. हांव सतसो मजतदार. आमच्यो सवय आसा. मुखार कितें जाता सतसो आत्मो आसल्यार मुखार तो आयल्या उपरांत तो आयल्या उपरांत तो तुजे ती आसा म्हणून तुका समजोवन सतान आत्म्यान तुका आत्म्याच्या प्रेरणेन तुका उगडापे जाल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तो म्हजे विशयांत साक्ष दितलो. प्रेज द Praise the लॉर्ड. Lord. तो म्हजे विशयांत साक्ष दितलो म्हणटा जेजू. आज संवसारांत सतसो आत्मो जोडला या तांणी आपणायला म्हळ्यार तांणी जेजू विशयांत साक्ष दिता जाल्यार जेजू समी सोडून म्हण सगळे लोकां मुखार जावं पुरो तांच्या कामांनी जावं पुरो तांच्या करण्यांनी दाखोवन जाल्यार तांणी सताच्या आत्म्याक तांणी जोडला आनी ते जेजूक साक्ष दितात म्हणटा. देखून मदर तेरेसान कशें साक्ष दिली जेजूक. तिने बऱ्या करण्या मुखान. प्रेज द लॉर्ड. तिने हांगासर उलोवच्या बरी देवाची उतर तिने दिवंक ना. तिने हांगासर देवाची उतर दिवच्या बरी तिने देवाची उतर दिवंक ना. बघा तिच्या करण्यांनी जेजूक साक्ष दिली. प्रेज द लॉर्ड. जेजू तुका सुटका दिवंक शकता ते करण्यांनी तिने दाखोवन दिले. प्रेज द लॉर्ड. ते करण्या मुखांतर देखून सतसो पवित्र आत्मो जोडलेले सगळ्यांनी देवाची उतर दिवंक जाता म्हणूंक जायना. पूण साबार जाणांक देवाची उतर म्हणटा न्ही की विविध देणी आत्म्या प्रमाणे विविध देणी दिल्यान. एकल्या प्रवाद करचे देणे, एकल्या पिडा गुण करचे देणे, एकल्या देवाची उतर प्रगट करचे देणे, एकल्या विशय विविध भासो उलोवचे देणे आनी एकल्याक त्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे. साबार देणी देवान दिल्यान त्या आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे ती देणी कोणाक महिमा दिता सांगा. कोणाक महिमा दिवंक जाय सांगा. जेजूक ती महिमा दिवंक जाय. ती म्हाका म्हणटा जेजू हांगासर. ती म्हाका साक्ष दितली सर देणी. ती देणी जेजूक साक्ष दिनात जाल्यार ते मजतदार ना. प्रेज द लॉर्ड. ती देणी जेजूक महिमा दिवंक सकनांत जाल्यार या महिमा दिनांत जाल्यार ते सांगतात आमी पवित्र आत्मो जोडला म्हणून. पूण जेजूक महिमा दिनांत जाल्यार ती देणी पवित्र आत्मो तांचे ते येवंक ना म्हणून अर्थ. प्रेज द लॉर्ड. देखून तो म्हाका साक्ष दितलो म्हणटा जेजू. सतत पवित्र आत्मो आमचे आसा जाल्यार आमी जेजूक साक्ष दिता. म्हणजे भावार्थ्यांक सांगात जेजू समी सोडवणार म्हणून वळखतल्या सर भावार्थ्यांक सांगाता घेवन आमी जेजूक साक्ष दिता. भावार्थांचो मेळ सर्गीच्या राजांत भावार्थांत जेल्ले सगळे सर्गीच्या राजांत आसात. आमी त्याच भावार्थांत जेवन त्याच परी तांचे बरी सर्गीच्या राजांत देवाची स्तुती करतले म्हणून वळखून आमी हांगासर जेजूची महिमा गावंक जाय. जेजूक महिमा दिवंक जाय. जेजूक साक्ष दिवंक जाय. जेजून म्हाका बरें केलें. आज आमी साक्ष दितना उडास दवरूंक जाय. जेजून म्हाका बरें केलें. जेजून म्हाका गुण केलो म्हणटा जाल्यार हेरांचो भावार्थ घट जाता. हेरी जेजूक साक्ष जाता आनी समेस्तांनी बदलावण जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज आमी जेजूक साक्ष कितले दिता तितले चड तो आमकां बलिश्ट करता. कितले चड आमी जेजूक महिमा दिता तितले चड आनी चड तो आमकां खुरपेंत थीर करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून देवाचे उदाहरण म्हणटा तो म्हजे विशयांत साक्ष दितलो पवित्र आत्मो. आमचे मुखांतर तो जेजूक महिमा दितलो. जेजू शिवाय दुसरो कोणूच सोडून दिवंक शकना म्हणून दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून देवाचे उतार आमकां म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 7. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27. थंयसर वारे वादळ येत आसतना जेजू भियेतात. उपरांत जेजू दोणीर सोडलो. उपरांत जेजू दोणीर सोडलो. म्हणजे जेजू आपल्या शिष्या सांगता दोणीर आसा. दोणीर सोडलो. ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. ताचे शिष्य म्हणजे जेजू सांगता आसले शिष्य जेजूच्या सांगाता गेले. अशें आसता. अशें आसता. अशें जेजू तांचे मध्ये आसा. जेजूचे शिष्य तांचे मध्ये आसात. अशें आसता. सरोवरांत एकच सणे एक व्हड वादळ उठलें. सरोवरांत एकच सण एक व्हड वादळ उठलें. चिंतिनातले बरी एक अवघड मुखार आयलें. मुखार दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं. पूण जेजू न्हीद काडटलो. जेजू न्हीद काडटालो. तवळ ताचे शिष्य ताचे सरशी वचोन ताका जागोवन म्हणाले. शिष्य जेजू सरशी येवन जेजूक जागोवन म्हणटात सोम्या सोम्या आमकां बचाव कर. आमकां बचाव कर. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमकां बचाव कर म्हणटात. मुखार आमी बुडतांव. आमी बुडटांव. आमी बुडटांव. आमकां बचाव कर. जेजू न्हिदला थंयसर अवघड घडून आसा. म्हणजे थंयसर वारें वादळ चिंतिनातले बरी अवघड आयलां. तवळ म्हणटात आमकां बचाव कर. जेजू तांकां म्हणालो. जेजू तांकां म्हणालो
तुम्ही इतले बिजुड कित्याक तुम्ही इतले भिजूड कित्याक जेजू विचारता इतले भिजूड कित्याक तुझे ते म्हजो देवचो आत्मो आसा इतले भिजूड कित्याक ते नेणा आसले देखून ते भिजूड जावन आसले भियेल्ले मुखार कितलो उणो बावाडतो तुमचो कितलो उणो भावार्थ तुमचो जेजू आत्मो तुझे ते आसल्यावर तू कितलो उणो भावार्थ तुमचो आणि उठून वाऱ्याक आणि लारांक ताणें फरमायले वाऱ्यांक आणि लारांक ताणें फरमायले आणि सकट शांत आणि जाले सगळे शांत जाले जेजून फरमायले सगळे शांत जाले जेजून म्हळे सगळे जाले कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या उतरांत आसा जिवीत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जेजून म्हळे आणि जाले देखून जेजू म्हणटा तुमी इतले भिजूड कित्याक जेजू भियेल्ले खावचेल्ले कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय देवाचो आत्मो आसा या ना म्हणून तांकां समजोंक नातले मात्र न्ही जेजूक तांणी खरेंच सत मानूंक या स्वीकार करूंक सारखे समजून घेवंक नातले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून मुखार हे पळयल्ले मनीस विजमीत जावन म्हणा लागले हे पळयले मनीस वेचमीत जावन म्हणू लागले कसलो मनीस हो कसलो मनीस हो जेजू वारे आणि दर्यो लेगून ताचे उतर ऐकतात वारे आणि दर्यो आणि संवसारांत सगळे ताचे उतर ऐकतात म्हणता देवाचे उतर देखून जेजूचे उतरां सगळे संवसारांतली पृथ्वी ऐकता प्रेज द लॉर्ड पूण आमी मनीस कितें करना सांग प्रेज द लॉर्ड जे सगळी पृथ्वी देवाचे जेजूचे उतर ऐकता पूण आमी देवाचे सारखे आसो देवाचो आत्मो आमचे जे आसा आमी कितें करना सांग प्रेज द लॉर्ड व्हडले सवाल आज तुजे मुखार जेजू विचारता तूं कितें करना साय सगळो पृथ्वी म्हणजे अधीन आसा सगळी पृथ्वी हांव सांगल्या प्रमाणे करता पूण मनीस कितें करता म्हजो आत्मो काण घेवन व्हरतें देणे काण घेवन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आत्म्या प्रमाणे कितें उब जाता कुडी प्रमाणे कितें उब जाता म्हणून देवाचे उतर आज आमकां दाखोवन दिता गळात घरांत भरिल्ल्या पत्रांत आवस्वर 5 वोळ 17 20 आणि 3 गलेतियन चॅप्टर 5 वर्स 17 to 23 थंय आत्म्या तावण कितें उब जाता कुडी तावण कितें उब जाता म्हणून देवाचे उतर आमकां दाखोवन दिता कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मिक आदर्शाक विरोध कुडीच्यो वडण्यो म्हणजे तुज्या कुडीक येवची वडणी आशा सगळी आत्मिक आदर्शाक विरोध आत्मिक आदर्शांक विरोध प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कुडीक येवची वडणी तुज्या कुडीक येवची वडणी सारखी ऐका कुडीक येवची वडणी तुझ्या आत्म्याच्या आदर्शांक विरोध म्हणजे तुझ्या आत्मिक आदर्शा प्रमाणे जिवंक तुका सोडिना म्हणजे आत्म्यान सतान देवाक लागीं सरून तुका सोडिना तुझे नसान जावं पुरो या तुझे पिवान जावं पुरो तुझे कितेंय जावं पुरो ती कुडीची अपेक्षा प्रेज द लॉर्ड ती तुका जेजूक लागीं सरूंक सोडिना प्रेज द लॉर्ड मुखार आणि आत्मिक आदर्श आणि आत्मिक आदर्श म्हणजे आत्म्यान उगडा पेजल्ले आदर्श आत्म्यान तुझ्या मतीन घाल्ली जाणवाई कुडीच्या वडण्याक विरोध कुडीच्या वडण्यांक विरोध प्रेज द लॉर्ड आत्मिक आदर्श कुडीच्या वडण्याक विरोध देखून आमचे भितर एक झूज चलता कुडीमध्ये आणि आत्म्यामध्ये प्रेज द लॉर्ड हे झूज आम्ही संवसारांत असताना झुजून आसा कोण कुडीचेर नियंत्रण व्हरता म्हणजे कुडीचेर आत्म्याच्या बोळान कूड आत्म्याच्या अधीन करूंक शकता तो जैतेवन जाता मुखार एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुम्ही करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरीं करूंक जायना तुम्ही अपेक्षितात आम्ही आज मागणी करी जाय आम्ही आज बरें करून देवाचे तर वाची जाय आम्ही आज बरें करून जेजूच्या पांयांतला वचून जेजूसको अनुभव करी जाय म्हणून तुम्ही अपेक्षितात ते तुमचे वरीं करूंक जायना ते तुमचे वरवीं करूंक जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुखार पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार देवान तुजे भितर घाल्लो पवित्र आत्मो तुका चलयता जाल्यार म्हणजे तुका फुडें व्हरता जाल्यार तुका मुखार व्हरता जाल्यार तुम्ही नियमशास्त्राकाल नात तुम्ही नियमशास्त्र कळनात प्रेज द लॉर्ड Praise the तुम्ही Lord. खंयच्याय नियमा कळनात कोणाच्याय गुलामाच्या पदवे काळ तुम्ही नात म्हणटा देवाचे उतर तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार मुखार रक्त मसतान उपजतात ती कृत्यां स्पश्ट वळूक येतात हांगा देवाचे जर सारखे सांगता रक्ताम आसता कितें उपजाता ती कृत्या म्हणजे ती खामा की स्पश्ट वळखू येत सारखे समजून घेवयेत मुखार ऐका व्यभिचार अनिष्कळपण निष्कळपण तुझे थंय ना आसचें फसडेपण तुवें पोजरी उतरां उलोवचें बोंब्या पुजा करचें खंयच्या एका मुर्तीक
देवाक दीजय जाल्लो मान दिवचें मुर्ती पुजा म्हळ्यार देवाक दीजय जाल्ली महिमा देवाक दीजय जाल्ली वडवीक त्या मुर्तीक दिवचें सारकें आयका देवाक दीजय जाल्लो मान म्हणजे देवाक आमी सगळे खळजणात मेळदान करीत जाल्लो तो मुर्ती मुखार तूं सर्वस्व म्हणून त्या मुर्तीक दिवचें हे सगळें माट जावं पुरो माट मंत्रां हे करतात न्ही साबारचो थोड्यांनी म्हणचे आसा हांव तुका माट करता हांव तुका नाच करता तुका हांव कितें करता पळय तुका हांव कशें सत्यानाश करता पळय म्हणून हे सगळे म्हणचे माट मंत्र करता म्हणून बेश्टावचें सगळें दुस्मान काय हांव तुका सोडिना हांव तुका कळ गेल्यार सोडिना तुवें म्हाका त्या दीस अशें म्हणलें त्या दीस म्हाका आड पांय दिल्लोय हांव तुका सोडिना हे सगळें झगडी लढाई करचे ल्हान ल्हान विशयांक उलयत आसतना कितें चुकोवन उलयलें या कळीत आसतना नेना ताणें उलयलें वचून झगडे करचे लढाई करची ताणें म्हाका अशें म्हणलें ताणें म्हाका तशें म्हणलें म्हणून ताचे कडेन लढाई करची आनी ताका मारचें हे सगळें मोसोर चिंचो हेर बरें जाता आसतना ताका सकयल घाली जाय तो बरो सोडून वचो ताका देवाचे दार दिवंक सोडून वचो हे ताका वायट करी जाय म्हणून हे मोसोर चिंचे हे सगळें राग दवरचे रागान जिवचे रागान ताका कितें शिकयता बूद म्हणून राग दवरून रावचे स्वार्थ दवरचो मनांत स्वार्थ दवरचो सबार वर्सां पयलें घडलें घडीत ते मनांत दवरून स्वार्थ दवरून रावचे मानाभेद करचो तो पळय तो हिंदू तो मुस्लिम तो क्रिस्तांव तो अन्य जातीचो तो दुबळो तो ग्रेस्त आनी तो शिकपी तो शिकणातलो तो ल्हानसो भुरगो हांव वडील हांव जल्मात हांव क्रिस्तांव थोड्यांनी म्हणचे आसा हांव जल्मात हांव क्रिस्तांव हे सगळें थंड जावं पुरो थंड ह्या वयर उपजाता हे सगळें पेल्याचो पडजाळ पेल्याची पडजाळ प्रेज द लॉर्ड पेल्याची पडजाळ मतीन दवरचें बेबदे जावचे कुडीचेर म्हणजे आपणाची कूड कितें म्हणून नेना आसतना बेबदेपणान जिवचे आमाळ पिवन जिवचे आपणाच्या कुडीक जाय जाल्ल्या प्रमाणे करचें हे सगळें बेबदेपण म्हळ्यार सोरो पिवन नियंत्रण सुकचें या कितें कितें वायट करचें बेबदे जावचें या कुडीचेर म्हणयत संवसारांत जियेत आसतना आमी कितें कितें वायट आदारचें बेबदे जावन आदारचें सत नेना आसतना आदारचें सगळें पाणोत्सव आनी असलें सक्कड हांचे विशयांत हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या प्रेज द लॉर्ड हे तुका कुडींत उपजाता देखून हाचे विशयांत हांवें तुका सत्राय सांगल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुखार आनी परत्यांनी हांव सांगता आनी देवचे दान म्हणटा परत्यान हांव तुका सांगता एक पडे सांगलां तुमचे संग आसतना सांगलां गळतकारा म्हणटा हांव तुमचे संग पयलीं आयल्या वेळार तुमचे कडेन सांगलां हांव परत्यान हांव तुमकां सांगता असलें करतात ती कुडीच्या ह्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतात ती देवाचे राज देवाचे राज्य देवाचे राज्य जोडीशिनांत जोडोंक सकचिनांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अशें करतात ती देवाचे राज जोडोंक सकचिनांत म्हणटा देवाचे दार पूण आत्म्या प्रमाणे आमी जियेता तर आत्म्यांत हांव कितें उपजाता तें आतां आयका पूण आत्म्याचे फळ हे मोग संतोष आमचे ते मोग उपजाता आत्मो देवाचो आत्मो आमचे ते येयल्या वेळार मोग उपजाता पयले आमी करता देवाचो मोग आनी देवाचो मोग आमकां मेळटा आनी तोच मोग आमी हेरांक दिता तोच मोग आमच्या मोगाच्या भयणीक दिता तोच मोग आमच्या भुरग्यांक दिता तोच मोग आमकां कोण जेजूक वळखूंक तयार आसा तांकां हर एकल्याक आमी दिता हे सगळे मोग संतोष उपजोवचो पवित्र आत्मा आमचेर येता आसतना संतोष पवित्र आत्मा तुजेर आसता आसतना तुका संतोष देखूनच मोरयेमायेन म्हळें लुकास वांजेल आवसोर 1 ओळ 40 आनी 40 आनी 7 गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 to 47 म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुकाती संतोषान उठता म्हणटा देवाचे दार लुकास वांजेल आवसोर 1 ओळ 40 आनी 7 तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता म्हजो जीव
कोणाची वडवी घाता सर्वेस्पराची वडवी घाता प्रेज द लॉर्ड मोरयेन आपणाची वडवी गुळोंक ना पवित्र आत्म्यात आसतना तुम्ही म्हाका सरपोडा म्हणोंक ना सर्वेस्पराची वडवी गुलयली आनी मोले आमच्या हर एकात तिच्या भुरग्यांक ती म्हणटा तुम्ही देवाची वडवी गुलया प्रेज द लॉर्ड मोरी आमकां म्हणना तुम्ही म्हजे सरशी येवन सरपोडा ह्या म्हाका तुम्ही महिमा दिया म्हणना ती तुम्ही सर्वेस्पराची वडवी गुलया जेजू तुमकां कितें सांगता तें करा प्रेज द लॉर्ड मोरी आमकां व्हरता जेजू थंय मोरी आमकां व्हरता जेजूच्या मोगा थंय मोरी आमकां व्हरता जेजू थंय जेजू व्हरता आमकां सर्गींच्या राजाक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया केवळ जेजू मात्र व्हरता पूण मोरी उलयता वडवीक देवाची प्रेज द लॉर्ड म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता मुखार म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाते संतोषान उडता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाते संतोषान उडटा म्हणटा प्रेज द लॉर्ड म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाते संतोषान उडता कित्यान उडटा संतोषान उडता प्रेज द लॉर्ड आमी आयकले आतां संतोष पवित्र आत्म्याचे फळ संतोषान उडता प्रेज द लॉर्ड हांगासर आमी पाटी येवया गळात घालून बरयल्या पत्रांत अवसर 5:23 मुखार समाधान तुजे ते येता पवित्र आत्म्यात आसतना तुजे ते समाधान उपजता समाधान तुका कितेंय दुस्मान काय या तुजे विरोध वायट असल्यार तुका समाधानान तूं आसताय त्या विशयान तूं लेखा व्हरता कितें म्हणटात ताका शिकय जाय या ताका वायट करी जाय वसा नाही तू समाधानेंत आसताय समाधान सोसणीकाय तुजे ते येता सोसणीकायेंत तू राखून रावताय देव म्हाका खंडीत दितलो आज हांवें मागलां फाल्यांत म्हाका जाय म्हणना पुरवण आयल्यार खंडीत एक न्हय तर एकच दीस खंडीत दितलो म्हणून बरवसो ती जावन सोसणीकाय सबार थोडे जाण आसात मागतात पूण मेळनातले वेळार सोसणीकाय ना मागीर ददस्पर जातात कित्याक देव दिना पूण देवान आमकां एक फळ दिला सोसणीकाय एक दीस तो खंडीत दितलो एक दीस म्हाका खंडीत सर्गींच्या राजाक व्हरतलो एक दीस म्हाका सासणा जिवीत खंडीत दितलो म्हणून त्या सोसणीकायेन आमी राखा जाय देव कितें आशेत आमचे जावणू आमी सोदी जाय पयले सर्गींचे राज प्रेज द लॉर्ड आज आमी कितें सोदून आसा सर्गींचे राज सोदून आसा ह्या संवसाराचे राज सोदून आसा प्रेज द लॉर्ड सर्गींचे राज सोदता आसतना आमी सोसणीकायेन रावंक आसा देखून जेजू म्हणटा ते फळ तुमचे ते गळा तुमी सोसणीकायेन रावा जाय संवसारांत आसतना म्हाका खाण मेळोंक ना या म्हाका घर बांदूंक जावंक ना म्हाका बरी गाडी मेळोंक ना म्हणून आमी त्या भशेन कन करता जाल्यार आमी पावना सर्गींच्या राजाक प्रेज द लॉर्ड देखून तुमी सोसणीकायेन आसा जाय सोसणीकाय जावन आसा पवित्र आत्म्याचे फळ मुखार दयाळाय तुजे थंय मोवाळाय तुजे ती उपजाता दयाळाय तुजे थंय दया माया खाकूळ एकामेकाची बिरमत एकलो कश्टाता फापू ताका एक गुमो करया तो कितें कश्टार आसा ताका गुमो करया म्हणली दयाळाय तुजे ती उपजाता मोवाळाय तुजे ती उपजाता रुता ती उपजाल्ली ती मोवाळाय दयाळाय रुता ती उपजाल्ली ती मोवाळाय पळया मोवाळाय दयाळाय म्हळ्यार तो सगळ्या बुकांत आमकां वसूंक मेळटा रुता तें तांचे तें एलिमेलेक तांचे तें आसली ती मोवाळाय दयाळाय ती उपजाता पवित्र आत्म्याचें तें फळ जावन आसा मुखार बरेपण हेरांक तूं बरें करताय हेरांनी कितेंय म्हळ्यार तांकां तूं त्या विशयान चड चिंता तुजें कितें बरें आसा तें तूं करन येताय तो वायट करनासता तो आसून दी हांव बरें करता तो वायट उलोवन आसा तो वायट उलोवन आसून दी हांव म्हजें बरें काम करता प्रेज ते जावन आसा पवित्र आत्म्यान दिवचें फळ मुखार विश्वासीपण जेजू तें तुका खरो विश्वासीपण हर एक घडी विश्वास जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणले विश्वासीपण तुवें उपजाता जेजू म्हाका केदीच सांडिना ह्या संवसार म्हाका सांडीत आवय बापय म्हाका सांडीत म्हजे मोगाचे मनशां म्हजो चाड्डी दोस्त म्हाका सांडीत जाल्यार म्हाका जेजू सांडिना प्रेज द लॉर्ड ते जावन आसा विश्वासीपण मुखार भोळेपण जेजून म्हळें सर्पा बरी चतुर आनी पारव्या बरी सादे भोळे जाया प्रेज द लॉर्ड सादे भोळे ते जावन आसा भोळेपण पारवे पळया एक ल्हानसो आवाज जाता ते कशे उपतात उबोण येतात ते जावन आसा भोळेपण ते उपजाता पवित्र आत्म्यान दिवचें फळ मुखार स्वादमान तुजेर तूं नियंत्रण दवरूंक शकताय तूं हर एका संगतीन तूं नियंत्रण दवरूंक शकताय केदाला हांवें उलय जाय केदाला हांवें देवाचे उतार उलय जाय केदाला हांवें काम करी जाय केदाला हांवें वावर करी जाय केदाला हांवें कशें आसा जाय म्हणलें स्वादमान तुजें थंय आसता नियंत्रण तुजें थंय आसता मुखार असल्या संगतीक नियम शास्त्र लागू जायना असल्या सर संगती ही आमी आयकली आत्म्याची फळां आत्म्यांत कितें उपजाता असल्या संगतीक
नियम शास्त्र लागू जायना नियम खंयचेय नियम शास्त्र लागू जायना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. खंयचेय नियम ह्या संगतीक लागू जायना म्हणटा देवाचे उतर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून आत्म्याची फळांक म्हळ्यार कितें कुडीची अपेक्षा म्हळ्यार कितें म्हणून देवाचे जर आमकां दाखोवन दिलें गळत घरा म्हणले पत्रांत पयलें सांगलें कुडीन कितें उपजाता तें तुका खंयसर न्हू पावयता तें तुका सर्गींच्या राजाक व्हरूंक सखाना आत्म्याचें फळ तुका खंय व्हरता सर्गींच्या राजाक व्हरून पावयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मुखार 20 आनी 34 वळ जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या ओढण्या आणि आशा समेत कुरसार मारल्या जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली आशा वडणी समेत जेजूक समर्पण दिल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the जेजूक ती समर्पण दिल्या हांव वचकत म्हणून सांपल म्हणल्या बरी हांव वचकत म्हाका एक कांटो दोस्ता म्हणलो सांपल 3 फावटी हांवें मागलें सोम्यान म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो प्रेज द लॉर्ड म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणटा जेजू प्रेज द लॉर्ड तें जावन आसा जेजूक आमी समर्पण दिवचें आनी तो म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो जेजूची कृपा आमी जोडी जाय जेजूची कृपा आमकां व्हरता जेजूच्या मोगान जियोंक वाट ओक्ती करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून आमी मुखार वचता स्नान तर जुवा विशयांत आमी आयकुया लुकास वांजेल अवसर 1 वळ 80 तो कशें वाडलो आत्म्यान तो बलिश्ट जालो आत्म्यान तो बरलो म्हणटा लुकास वांजेल अवसर 1 वळ 80 आणि तो बाळ वाढलो आणि तो बाळ वाढलो म्हणजे स्नान तर जुवांव देवाच्या आत्म्या प्रमाणे म्हणजे देवाच्या कुशेप्रमाणे देवदूतान ताका सांगलो तुका जल्मातलो उतार परे एलिझाबेथीक जल्मालो पूत जावन आसा स्नान तर जुवांव तुका जल्मातलो तो बाळ म्हणजे स्नान तर जुवांव वाढलो आणि आत्म्यान बलिष्ठ जालो आणि आत्म्यान तो बलिष्ठ जालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तो देवाच्या कुशेप्रमाणे आयिल्लो देखून तो आत्म्यान बलिष्ठ जालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आत्म्याचे बलिष्ठपण ताजे ते असले देखूनच तो म्हणालो हत्त हाग्याच्या पिलाणो म्हणालो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आपणा हरिहरी नेऊच्या लोकांक म्हणालो हत्त हाग्याच्या पिलाणो म्हणालो प्रेज द कित्याक म्हळ्यार तो आत्म्यान बलिष्ठ असलो प्रेज द लॉर्ड आत्म्यान तू बलिष्ठ असेल जाल्यार तू उलोवंक शकताय आत्म्यान तू बलिष्ठ नाही जाल्यार तू भियेताय प्रेज द व्यत्यास इतलोच सारखे समजून घ्या आत्म्यान तू बलिष्ठ असे म्हणताय शास्त्री आणि फारिसांक तू जेजू ते असं जाल्यार म्हणताय हत्त हाग्याच्या पिलाणो संसाराच्या जन्म्यान भरल्या मनशाक म्हणताय आपणा ती कपाट बनवता म्हणताय हत्त हाग्याच्या पिलाणो पण आत्म्यान तू बलिष्ठ नाही जाल्यार तू भियेताय प्रेज द लॉर्ड व्यत्यास इतलोच आत्म्याचे फळ जावन आसा तुका धैर्यादी करता कुडीचे फळ तुका भिवखुऱ्यापणान जिवंक गुलामपणाक लोटून व्हरता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून आम्ही वाचता रोमागरां बरयल्या पत्रांत अवसर 8 वळ 5 तावन 8 ऐका रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 5 to 8 रोमागरां बरोवन देवाचे उतार आमकां कितें म्हणटा ऐका रक्तमासा काळजान जी येतात ती रक्तमासाक म्हणजे कुडीक आपणाच्या खाळ जावन म्हणजे कुडीकच वंदोवण कुडीचेच फॅशन मजन्स म्युझिक या मजन्स कितें म्हण चिंतून जी येता ती सगळी ती रक्तमासाच्या अपेक्षेप्रमाणे जी येतात ती रक्तमासाची अपेक्षेप्रमाणे जियेतात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया रक्तमासा काळ जावन जियेतात ती रक्तमासाचे अपेक्षेप्रमाणे जियेतात मुखार आत्म्याचे पदवेकाल जी येतात आत्म्याचे पदवे काळ म्हणजे आत्म्याच्या बोळान तू जियेताय जाल्यार ती आत्म्याच्या अपेक्षेप्रमाणे जी येतात ती आत्म्याचे अपेक्षेप्रमाणे जे आत्मो कितें सांगता त्या आत्म्याच्या अपेक्षेप्रमाणे जियेतात संसाराक लब्धले मनीस कसे जियेतात कुडीच्या अपेक्षेप्रमाणे जियेतात आत्म्यान भरलेले मनीस कसे जियेतात आत्म्याच्या अपेक्षेप्रमाणे जियेतात मुखार रक्तमासाच्या अपेक्षेचं फळ मरण रक्तमासाच्या अपेक्षेचं फळ कितें मरण रक्तमासाच्या अपेक्षेचं फळ मरण मरण रक्तमासाची अपेक्षा कितें करता मरण रक्तमासान आमी कितलेंय खावंक पुरो मटण खावंक पुरो चिकन खावंक पुरो या कितेंय बरें बरें सगळें खावंक पुरो पूण तें आमकां व्हरता त्या वयर जिवीत ना ते केवळ आमी कितें म्हणटा जिवोवचे खातीर कांय थोडे जाण म्हणचे आसा हांव खावचे खातीर जिवोवचें या आमचे मुखार सवाल आसा खावचे खातीर जियेताय की या जिवोवचे खातीर तूं खाताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. देखून देवाचे धर्म म्हणटा तू खावच्या खातीर जियेताय गे या निजाय की तू आत्म्यान बलिश्ट जावन जिवंक आशेताय आत्म्या कुडीच्या अपेक्षेचे फळ मरण मुखार आत्म्याच्या अपेक्षेचे फळ जीवित आणि शांती आत्म्याचे अपेक्षेचे फळ जीवित आणि शांती
जिवीत आसा तुका आत्म्या प्रमाणे जियेले कितें आसा जिवीत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जिवीत आसा तुका आत्म्या प्रमाणे जियेना जाल्यार जिवीत ना देदस्पर जाताय भियेताय आकांताय आत्म्या प्रमाणे जियेत आसतना तूं उगडापे जाता जिवीत असो बरवसो म्हाका राखण आसा दायज सर्गींच्या राजांत म्हज्या बापाच्या महिमेंत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तो बरवसो तुजे ते आसता सासणाच्या जिवीत असो बरवसो जिवीत म्हाका आसा शांतीन हांव जियेता जाल्यार थंय शांती सोवे हांव एकवटान जियेता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. शांती समाधानेन हांव जियेता म्हणले आत्म्याचे फळ जावन आसा आमकां जिवीत असो बरवसो दिता तूं भियेनाका आमी म्हणटा हेरांक तूं भियेनाका तुका काम ना जावं पुरो या तुका सैरी जायना जावं पुरो या तुका कितेंय उणेपण आसा जावं पुरो तुज्या कुडीन पिड्या शिड्या आसा जावं पुरो आमी म्हणटा भियेनाका तुका एक दीस सर्गींचे राज आसा धेनसनेंगी फावो जालें लाजाराक तो कितें करनासलो संवसारांत आसतना तो कश्टालो पूण ताका सर्गींचे रास मेल्ले तुका जिवीत आसा म्हणलो बरवसो हांगासर देवाचे उतार दिता आत्म्याचे अपेक्षेचे फळ म्हणून मुखार कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध विरोध कुडी प्रमाणे जेते जाल्यार तूं देवाक मानवंक जायना मुखार देवाच्या कायद्या ती काल जायना देवाच्या कायद्यांक म्हणजे देवान कितें उपादेश दिला त्या उपादेशांक ती खाळ जायना मुखार आणि काल जावंक निजायकी तिचे वरी साधना खाळ जावंक निजायकी तेचेवरी साथ दिना निजायकी साथ दिना म्हणटा तूं कितेंय गुंडोवन सांगता निजायकी साध्यस ना म्हणटा देवाचे दर कुडी तूं कितें कशें जीवन हांव तशें करता अशें करता म्हळ्यार तूं कुडीच्याच वटण्याक लब्ध लाय जाल्यार तुका जिवंक साथ दिना निजायकी तुका तेचे वरवीं जिवीत ना मुखार ह्या पासत रक्त मसा काल जातात या पासत रक्त मासाक काळ जातात ती देवाक मानवनांत ती देवाक मानवणान प्रेज द लॉर्ड Praise the रक्त मसाक केवळ तू काळ जाताय जाल्यार रक्त मसाक म्हणजे रक्ताच्या वडण्या प्रमाणे या कुडीच्या वडण्या प्रमाणे केवळ तू जिवन तसोच तू गुलाम जालाय जाल्यार सोऱ्याचो पिवण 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 तू गुलाम जालाय जाल्यार या कितें व्यापेच्या आदार नादार तू गुलाम जालाय जाल्यार ते देवाक मानवंक सखाना प्रेज द लॉर्ड देखून आमी मुखार वचता तिमोथीचे पयले पत्र अवसर 4 वोळ 8 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 8 कुडीची शिस्त थोड्याक थोड्या उपकारा पडटा ते नीज कुडीची शिस्त म्हळ्यार तुवें खावचें खाण तुवें खावचें जेवण तुवें सेवचें कितेंय जावं पुरो तुवें करचें व्यायाम जावं पुरो तुवें करचें कितेंय तें सगळें तुजे कुडीक थोड्याक उपकाराक पडटा ते जावयेत पूण आत्मीक अभ्यास पूण आत्मीक अभ्यास आत्म्या प्रमाणे तुवें जिवचें आसा पळय सर तरांनी मोलादीक ते सोर तारांनी मोलादीक खंयच्या रितीन पळय ह्या रितीन पळयलेल्या मोलादीक ह्या रितीन पळयल्या मोलादीक कशें गेल्यार तूं मोलादीक जावन आसा आत्म्या प्रमाणे तुवें जियोवचें प्रेज द लॉर्ड आत्म्या प्रमाणे तूं जियेल्यार सर तरांनी देवाक मोलादीक देवाक तूं मानवताय प्रेज द Praise the लॉर्ड Lord. देवाचो आशीर्वाद तूं जोडताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून देवाचे उतार आमकां म्हणटा जुआंवच्या वंजेलांत अवस्वर 6 वोळ 7 आनी 3 जुआंवचो वंजेल अवस्वर 6 वोळ 7 आनी 3 देवाचे उतार म्हणटा थंयसर जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकाराना मनीस खंयच्याय उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची ती उतरां आत्मीक जीव दिवची आत्मीक जीव दिवची प्रेज द Praise the लॉर्ड Lord. जेजूची उतरां आमकां कितें करतात आत्मीक जीव दितात प्रेज द लॉर्ड आत्म्याक तुज्या नवो भरवसो दितात आत्मीक जिवीत तुका जोड दितात देखून जेजूची उतरां आमकां कितें कुडीक जिवीत न्हय बघ आत्म्याक जिवीत मेळटा आसतना कितें जाता कुडीक तुका भलायकी मेळटा आत्मा तुजो नितळ जाता कितें जाता कुडीन तूं सुटसुट जाताय देखून तांणी फादर जेरी तांणी सांगलां पयले 5 रितीर वता आसतना पयले कशें वताले सकड वजें गाणीवण म्हणल्यार येताले उपरांत रितीर जाल्या उपरांत कशें वताले सुटसुटी जावन वताले तांचे तें कितें येतालें जिवीत येतालें जेजूच्या
उतरा मुखांत प्रेज द लॉर्ड Praise the जेचे Lord. उतरा मुखांत तांचे थंय बरवसो येतलो सुरसुरीत जातले उरपेवान जातले धैर्यदीक जातले आणि जेजूक महिमा देवक त्या घडये तांच्या कुडीचेर ते आत्म्याच्या बोळान नियंत्रण व्हरतले प्रेज कूड तांची आत्म्याच्या कंट्रोलाक नियंत्रणाक येतली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया देखून देवाचे उतार आमकां म्हणटा जीव दिवचो जेजून उलयल्ल्या उतरा मुखांतर जेसो उतार आमी कितले आयकता तितले आमी जिवीत जोडता प्रेज द लॉर्ड जेचे उतर आयकत आसतना आमचे जिवीत असो बरवसो उदेता की उदेना उदेता जिवीत असो बरवसो उदेता म्हाका दुस्मान आसूं पुरो म्हाका पिडा आसूं पुरो म्हाका कंत आसूं पुरो म्हाका बेजारी आसूं पुरो म्हजें तें जिवीत असो बरवसो जेजू म्हजे सवे आसा म्हजो जेजू म्हाका सांडिना सोडिना म्हणलो बरवसो जेजूच्या उतरा मुखांतर येता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून देवचे दर म्हणटा मार्काच्या वंजेलांत आवसर 14 वोळ 30 आणि 8 गॉस्पल ऑफ मार्क चॅप्टर 14 वर्स 38 जीव दिवस कूड अस्कत पूण आत्मो तयार आसा खरें पूण कूड अस्कत म्हणटा जेजू तुम्ही ताळलेक सांपडनाशे जागे रावा जागे रावा आणि मागणे करा आणि मागणे करा आत्मो तयार आसा ते खरें आत्मो तयार आसा ते खरें निजाय की आत्मो तयार आसा पूण कूड अस्कत पूण कूड तुजी अस्कत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कित्याक म्हळ्यार ती मातयेत म्हणा इल्ली ती अस्कत आमकां दोळ्यांक दिवचे वस्तू सकट कितें जातात एक दीस नाश जातात तुजी कूड अस्कत आत्मो तयार आसा प्रेज द लॉर्ड आत्म्याच्या पयशे म्हणून जेयल्यार तुका जिवीत आसा म्हणून देवाचे हांगासर आमकां दाखोवन दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून जेजू म्हणटा आमची कूड देवाचे दर म्हणटा आमची कूड आमच्या आत्म्याच्या अधीन जाल्ले वेळार आमकां सगळे नवे जाता ऐका रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवसर 8 वोळ 11 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवसर 8 वोळ 11 तितलेंच न्ही इतले मात्र नाही मुखार आसा ऐका जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुमचे ते जियेता वय जाल्यार देवाचो आत्मो तुजे ते जियेता म्हूण तुका समजलाय जाल्यार तूं स्वीकार केलाय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेलो देव त्यास आत्म्या उदेशी तसो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्या विनाशी कुडी तुमच्या विनाशी म्हणजे तुझ्यो नाश जावची ती कूड नव्या जीवन भरतलो नव्या जीवान भरतलो. भरतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुझी नाश जावची कूड तू क्रिस्ता प्रमाणे जियेता जाल्यार क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार येस आमचे हात येस आमचे पांय येस आमचे कुडीचे विश्वे कितें जातले जेजूक महिमा देवंक तयार जातले जेजूची वडवीक उलोवंक तयार जातले आमची जीभ कोणाची वडवीक उलयतली मागीर जेजूची वडवीक उलयतली पयले कोणाची उलोवण आसली संसाराची प्रेज द लॉर्ड उपरांत देवाचो आत्मो तुजे आसा म्हण समजले वेळार तू कितें जातले रूपांतर जातलो जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ता मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्यास आत्म्या उदेशी त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी तुमच्या विनाशी म्हणजे नाश जावच्यो कुडी सगळ्यो नव्या जीवन भरतलो नव्या जीवान भरतलो. भरतलो प्रेज द लॉर्ड Praise नवे the Lord. जिवी तुझ्या कुडीक मेळटले देखून सबार पळयता हांगासर सबार जण उरपेवान जाल्यात कशें नवे जिवीत मेळ्ळां कुडीक आत्म्याच्या भोळान प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया देखून मुखार वचता जुवांच्या वंजेलान अवसर 3 वोळ 3 ते 8 एक राती निकोदेम जेसून विचारता इस्रायलान येदो व्हडलो शिकोवणदार तूं तर ह्यो संगती तूं नेणाय घे ह्यो संगती तूं कशें करताय व्हडतो शिकोवणदार तूं म्हण विचारता आसतना जेजू कितें म्हणटा जुवांचो वांजेल अवसर 3 वोळ 3 ते 8 जेजून ताका जाप दिन म्हणे जेजून ताका म्हणजे निकोदेमाक जाप दिवन म्हळें सतत हांव तुका सांगता सतत हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्ल्या करीत परत
परत्यान जल्माल्या करीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक तांगचे ना. परत्यान जल्माल्या करीत कोणाकच देवाचे राज पळोवंक तांगचे ना. प्रेज द लॉर्ड. कोणाकच सांगचे ना म्हणटा परत्यान जल्माचे म्हळ्यार कितें पवित्र आत्म्याचे ते हायल्या वेळार तो तुका खंय व्हरतलो, खंय तूं पावतलो म्हण तुका कळचें ना. पवित्र आत्मा तुका असल्या जाग्यार करतलो की, इतलो बलिश्ट करतलो की, इतलो धैर्यादी करतलो की तो तुका कशें व्हरतलो, कशें चलयतलो म्हणलें तुका समजोवचें ना. तितकें तुका धैर्यान भरतलो, कृपेन भरतलो, जाणव्यान भरतलो. देखून जो म्हणजे लावसर 3:7 ऐका. तुम्ही परत्यान जल्म जय म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आजाप पावा नाका. जेजू म्हणटा तुम्ही परत्यान जल्मा जे म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आजाप पावा नाकांत. परत्यान तुम्ही जल्मा जे म्हणून सांगलें देखून आजाप पावं नाकांत म्हणल्यार हांवें सांगल्यांत कांय आजाप पावं नाकांत. वारें आपणाक खुशी आसा तें वळटा. वारें आपणाक खुशी आसा तें वळटा. वारें कशें येता आमच्या दोळ्यांक दिसता गी, दोळ्यांक दिसना. ते खुशी आसा तें येता. त्याच प्रमाणे मुखार ताचो आवाज तुका आयकता. ताचो आवाज आयकता आमकां अनुभव करूंक जाता. पेणाचे वयर आमचेर पडता, लायट सुचोवप आमचेर पेणाचे वयर आमचेर पडता, ते अनुभव करूंक जाता. तरी पूण तें खंयतान येता तरी पूण ते खंय तावन येता आनी खंयसर वता. खंयसर वता. वारें वळटा आसतना आमी दर्या देगेर पुरो पळयता जाल्यार वारें वळटा आसतना ते खंय तावन येता आनी खंयसर वता ते सोदून काडूंक जाता गे आमकां. प्रेज द लॉर्ड. त्या प्रमाणे पवित्र आत्म्याचे ते आयिल्ल्या वेळार जातलें मुखार. तें तूं नेणाय, तें तूं नेणाय, तें तुका समजना, तें तुका दिसना, तुका कळीत जायना. पवित्र आत्म्यावरी जल्मल्ल्या पवित्र आत्म्यावरी जल्माल्या हरी एकल्याक अशेंच घडता. हरी एकल्याक अशेंच घडटा. पवित्र आत्म्यान जल्माल्या हरी एकल्याक. पवित्र आत्म्याक पवित्र म्हणल्यार देवाच्या उतरा मुखांतर पवित्र म्हणल्यार जेजूक सत म्हणून देवाचें उतर आयकून सबार वर्सां तावन आयकून ते स्वीकार करून वाचून सत म्हणून जेजूस रक्षक म्हणून मानून घेवन परत्यान जल्माल्या हरी एकल्याक नवें कितें हरी एकल्याक अशेंच घडता. हरी एकल्या तशेंच घडता. हरी एकल्याक म्हणून सांगला हांगासर केवळ क्रिस्तावांक मात्र, केवळ तुका मात्र, केवळ ताका मात्र म्हण सांगू ना. हरी एकल्याक परत्यान जल्माल्या हरी एका म्हज्या मोगाच्या मनशाक. प्रेज द लॉर्ड. परत्यान जल्माल्या हरी एकल्याक म्हणटा मुखार. निकोदेमान विचारलें हें सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें. हे सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कितें निकोदेमाक समजना. हे सगळें अशें जावचें म्हळ्यार कशें. जेजून ताका जाप दिली इस्रायलांत एक शिकवणदार तूं. इस्रायलांत एक व्हडलो शिकवणदार तूं. तरी ह्यो संगती तूं नेणाय. ह्यो संगती तुका कळीत ना की सतत हांव तुका सांगता. पुरो म्हळ्यार तूं नेणाय गी म्हणून विचारता म्हळ्यार ताका कळीत ना. जेजू सरशीत येता, राती येता, कित्याक येता, भियाण येता. लोक म्हाका म्हणत हो जेजू फाटल्यान येता, भियाण येता. प्रेज द लॉर्ड. जेजू ताका म्हणटा पवित्र आत्म्यान भरलेले भियेनांत. पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तूं भियेनाय म्हणटा. हांगासर जेजू निकोदेमाक भियोवन राती आयिल्ल्या निकोदेमाक रातीची कामां गुलाम जाल्लेल्यांक जेजू म्हणटा तूं भियेनाका. कित्याक म्हळ्यार हांवें दिल्लो आत्मो आसा आनी तो तुका कशें व्हरतलो. वारें कशें येता पळय, वारें तशें. वारें आमकां अणभोगाक येता पूण आमकां दोळ्यांक दिसना. खंय तावन येता आनी खंयसर वता म्हण आमकां समजना पूण आमकां अणभव करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा तुका व्हरतलो. आज सबार थोडे जण आसा संवसारांत कड इतले ते एक बलिश्ट आत्म्यान भरल्यात गी. इतले ते थोडे जण मनशां आसा हो म्हजे सांगात आसलो न्हय गी, हो म्हजे सांगात चड्डीत वचूं न्हय गी, हो म्हजो तेंच आसलो न्हय गी, तो दुपल्या घरांत आसलो तो इतलो बलिश्ट कशें जालो म्हण सवाल विचारतात. ताका आत्म्याचें बळ, आत्म्याचें प्रेरण, आत्मो वाऱ्या बरी तुका हळू करून व्हरता. तूं कुडींत जडाय म्हण बगना, तुका कुडींत पिडा शिडा आसा म्हण बगना. आसा जाल्यार तुका सोसूंक कुरपा आसा. तूं कुडींत उणेपण आसा जाल्यार सोसूंक तुका कुरपा आसा. तुका धैर्य आसा, तुका बळ आसा. कित्याक वाऱ्या बरी तुका तो व्हरता, हळू करून व्हरता. तुका कितले कश्ट आयल्यार हळू करता त्या कश्टांतले तुका निवारता आनी तुजे ती सोसणी काय आमी ऐकले हळूहळू पवित्रांत बोला ही सकड तुजे थंय ओप जातात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून फिलिपी घरां बोलावन सांपावून सांगता अवसर 3:12. फिलिपियन चॅप्टर 3:12. हे सकड हांवें इतल्या भितर जोड जाला म्हणून न्ही. हे सकड सांपावळ म्हणटा हांगासर इतल्या भितर जोड जाला म्हणून न्हय, वा हांव येदोळूच शेवटाक पावला म्हणून हांव शेवटाक पावला म्हणून न्हय. आमी संवसारांत आसतना शेवटाक पावला म्हणून आमी चिंतचे नाका. तरी पूण हांव अजूनय धांवत आसा. तरी पूण अजून हांव धांवत आसा.
जसे क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला जशे क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला ताच्या आत्म्याच्या बळान तसे हांवें ताका जिखून घेतले म्हूण हांव धांवतां तशें हांवय ताका जिखून घे जाय म्हूण हांव धांवतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the ताका हांवें जिखून घे जाय, ताका हांवें मांडवा जाय म्हणून तो धांवता. पयलो तो कशें धांवतलो? वडिलांचे हुकम आयकून सावळ जावन आसतना कशें धांवतलो? घोड्यार धांवतलो, क्रिस्तांवाक दोगदून धांवतलो. आतां तो धांवता हांव तशें धांवना, हांव क्रिस्ताक परगट करूंक धांवता, क्रिस्ताचो मोग दाखोवन धांवता म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. पयले जेशू शिशे कशे आसले? मासली पाकता आसतना येजूस तांकां मेळटा आसतना भिव खरे जावन आसले, भियाण आसले. जेशू शिश म्हणाले, पेद्रू म्हणालो, म्हज्या बाबाक कितले बडी बक्षीस 7 पटी 7 जेजू नाका म्हणे 7 पटी 70 पटी म्हळ्यार ते तितले आमचे की मस्त उण्यापणान म्हणयत तशें आसले. पूण हांगासर आत्म्याचे अधीन जाता आसतना ते कितें जाले? नवे जाले, धैर्यान भरले. देखून कृत्यांत अवसर 2:14 थंयसर पेद्रू कितें करता? पवित्र आत्म्याचे आयिल्ल्या वेळार तो उबो रावता. पवित्र आत्म्याचे ते आसलो देखून तो धैर्यान उलयता. धर्म ताचे कृत्यां अवसर 2:14. तोड पेद्रू पूण पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो. पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं उलोवंक लागलो. पयले तो कशें आसले? जेजू तांचे थंय पयले आमी वचता जाल्यार थंयसर पाटी येवया परत. जुआंवसो वंजेलांत अवसर 20:22 ऐका. थंयसर जेजू स्वास फुंकता. जुआंवसो वंजेल अवसर 20:22. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो म्हणजे जेजून स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. घेया पवित्र आत्म्याक म्हळें. पयले देवान आदाम आनी एवेक कितें केलें? स्वास सोडलो. हांगा जेजून कितें केलें? जुआंवच्या वंजेलांत स्वास सोडलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. तुमी पवित्र आत्म्याक तुमचें तें आसा म्हणून गणीत ना, पवित्र आत्म्याक बरोवंक ना, घेया पवित्र आत्म्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पवित्र आत्म्यान ते भरल्या उपरांत कितें जालें? पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत कितें जालें? भिवकुरे जावन आसले, मासली पाकतले पागी कितें जालें? मासली पागूंक गेले गी. पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मा येवच्या पयलीं ते गेल्यात, सबार बडी गेल्यात, जिवन जाल्या उपरांत गेल्यात. पूण पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार कितें जालें? पेद्रू थंयसर पाटये जोंस वंजेल अवसर 2:14 कितें जालें? पेद्रू थंयसर उबो रावलो. प्रेज द लॉर्ड. जुआंवस धनग्रत्या अवसर 2:14. तोड पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो. आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. आनी व्हडल्या थाळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावानो. पयले तो कशें उलयतालो? कुडान बसून उलयतालो. आतां कशें उलोवंक लागलो? ताका लोकां मुखार उलोवंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्म्याचे आसता आसतना कशें ते उलयताय? सर लोकां मुखार उलयताय. मात्र न्ही बरी कामां करून पाटी सरनाय. पवित्र आत्मा नातल्या वेळार कशें उलयताय? कुडांत उलयताय, भियाण उलयताय, फाटल्यान उलयताय, वाटेर उलयताय. पूण पवित्र आत्मा येता आसतना तूं सगळें लोकां मुखार उलयताय, धैर्यान उलयताय. तेंचं धैर्य जेजून ताच्या आत्म्या मुखान हांगासर आसल्या साबार जाणां दिलां. पूण ते होगडाय नाकांत. आनी की आमी उर्जीत करी जाय. कशें उर्जीत करी जाय? म्हणून आमी केलें जोनच्या वंजेलांत अवसर 16:3 जीव दिवच्या प्रेरक आत्म्या मनीस खंयच्या हांव तुमच्या उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. त्या उतरा वरी आमचो भावार्थ कितें जाता? जीव जाता. आमी कितें जाता? धैर्यादीक जाता. आमी कितें जाता? जेजूक महिमा दिता. आनी जेजूक महिमा दिल्यार आमकां कितें मेळटा? सर्गीचें राज मेळटा. देखून ते सर्गीचें राज जोडी जाय. आमी कितें करी जाय? जेजून सांगलेली उतरां आयकोन सतमाणी जाय. जेची उतरां वाचून सतमाणी जाय. जेचो मोग आमी करी जाय. देखून आमकां हर एक कल्याण जावं पुरो आमी साबारपणी म्हणटा तो आमकां वांकडे वाटे व्हरता. पूण आमकां जेजूची उतरां कितें करतात? नीट वाटेन व्हरतात. जेजूची उतरां आमकां सर्गीचें राज करता म्हणल्यार आमी सतमाणया आनी त्याच जेजूक आमी आमच्या काळजान मनान स्विकार करया. आनी तोच जेजू आमकां हर एक घडी ताच्या आत्म्यान भरला ताणें बसयलां. देखून आमकां कोणाक तो सांडून घालिना, सोडिना. देखून ताचेर आमचो भरोसो दवरया. एक घडी उबे रावात आनी जेजू लागीं आमी मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळा बाप्पा हांगासर आसलेल्या हर एका तुज्या भुरग्याक ते म्हळाय सताच्या पवित्र आत्म्या वरी आमकां तूं सतान भरताय. सताच्या पवित्र आत्म्या आमकां धैर्यादीक करताय. आनी त्या सताच्या आत्म्यान हांगासर आसल्या हर एका तुज्या भुरग्याक तूं धैर्यादीक कर. हर एका तुज्या भुरग्याक तूं आत्म्यान बलिश्ट कर. हर एका तुज्या भुरग्याचेर आत्म्याचो शिवर भरपूर मापान वत. कश्यो दिसांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. तोच सताचो आत्मा हांगासर आसलेल्या हर एका तुज्या भुरग्याचेर भरपूर मापान धाड. आनी त्या सताच्या आत्म्यान बलिश्ट जावन कुडीचेर
आत्म्याचे बळान नियंत्रण रंगू तांकां कृपा दी आनी हांगासर असल्या हर एका तुज्या भुरग्याक तुज्या आशिर्वादांनी भरूं आनी सर्गीचे राज तांकां फाव कर आनी त्या वाटेन चलोवंक तुजी उतरां जावन असो दिवो वाटेक म्हणले सत म्हणून मानून घेवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय नवे जिवीत आपणावन धैर्यादीक जावन जिवंक तांकां आनी हांगासर असल्या हर एका तुज्या भुरग्याक आनी म्हाकाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नवी आमेन. प्रेज द लॉर्ड.